कॅबिनेट रिशफल बी मुखार गेला ह्या चक्रीवादळा लागून. ही वादळा पूर्वीची भयान शांतता म्हणटा पळय आमी, ही वादळा उपरांतची भयान शांतता काय म्हण. कॅबिनेट रिशफल म्हाका अशें जातलेंच ह्या दिसांनी जावपाक जाय हितून मुखार गेला ना. हय, पूण ते बजेट सेशनूय आतां सीएमान तयारीक लागलेलो आसा. सो ही मे वेट. हय, ही मे वेट. कारण सांगूं नजो पूण कारण आतां महाराष्ट्रान पळय काल सेशन सुरू जालें सोमारा आनी आयतारा शपथविधी जाल्लो आसा. पण ते कितें जावं शकता, म्हाका दिसता चेंजीस जर जावपाचे आसा जाल्यार ह्या दिसांनी जावं शकतात त्यो फुडल्या 10-15 दिसां भितर. कितें म्हणटा लोक एक बाब ह्या चक्रीवादळा लागून कॅबिनेट रिशफल. कारण एक गजाल आमकां सामकी खबर आहा की मुख्यमंत्र्याक ते करपाक जाय, पक्षांतल्याय कांय ज्येश्ठ फुडाऱ्याक ते रिशफल जाल्ले जाय. कारण प्रत्येकाची कुवत कितें आनी प्रत्येकाचो कल कितें हें म्हाका दिसता ह्या अडेच 2.5 वर्सां भितर सगळ्याक कळना. पूण जाता जाता आज येतले फाल्यां जातले पूण पावूनच पावना तें, जावनूच जायना तें. चवथी कडल्यान पळयता एक्चुअली. चवथी जाली, दिवाळी जाली, आतां क्रिसमसा कडेन पावल्या. एक्सपोजिशन फेस्ट जालें, आतां क्रिसमसा कडेन आतां क्रिसमसाचे रिजन दिव येता तेका हरशीं. पण जेन्ना जेन्ना असो विशय येता प्रमोद, आमी खूब जाण दिल्ली वारी करता. सो ते जे काम जर सीएमान प्लॅन केलां आपूण वा करपाचें जाल्यार खंय तरी आडखळी ताका येताच आसतली. कारण आमचे गोंयचे राजकारणी तांकां चडशे जाणांक तांचो डायरेक्ट एक्सेस दिल्ली आहा वा खंयच्या ना खंयच्या सोर्सांतल्यान ते कितलेशेच मंत्री डायरेक्ट सेंट्रलच्या मंत्र्यांक मेळटना दिसता आमकां. आमदार डायरेक्ट दिल्ली गेल्ल्याच्यो खबरो मेळटा. सो हे जे दिल्ली वारी आहा पळय ताचो तितून तो एक मातसो ऑब्स्ट्रक्शन येता आसतलें. सो ते एक कारण आसूं शकता डिले. आनी तितून मागीर टूल किट हो प्रकार, सीएमाची इमेज डावन करपाचो प्रकार हो बी हे जाल्या उपरांत मागीर जेन्ना आपल्याचेर आरोप जाता तेन्ना असली जेन्ना मेजर डिसिजन घेवपाचें खंय तरी फाटी उरता. म्हणजे एक पाल फाटी घेवची पडटा आनी बाकीच्यो गजाली जाग्यार घालता. तो एक हें आसूं शकता. पण फेब्रुवारीन सेशन जातलें म्हटलां आनी करतलो कितें जाल्यार एक तर ह्या म्हयन्याक क्रिसमसा पयलीं करपाक जाय, नाजाल्यार मागीर ते नव्या वर्सा उपरांत उरतलें.